प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. सोम्यान आनी एक नवो दीस दिला, ताका आमकां समर्पण दिवया. कितें सांगूंक अपेक्षिता तें आमच्या मनाक वचून दी, काळजांत रिगोवन दी, तें आमी पळोवंक तो पळयत सगळ्यात दिवन दी. आमचें तें कितें करूंक आमी सकना करता तर तें नासाचें, पूण जिवीत दिवचें तें पळयतात तें आमकां अंतर वळोवन येता. कित्याक आमी नासाची आमची कूड आसा ती मातयेंतावन आयिल्ली, पूण सर्गींतावन आयिल्लो तो आत्मो तर आमचें तें आसा तो सस्नाक जिविताक कोण पावयतलो. सोमेस्तांक सोमेंत आमकां चलोवन व्हरूं दी म्हणून जेजू क्रिस्ताच्या वर्तनावान आमकां ताका समर्पण दिया बापाक. तर आज आयच्या दिसा कितें करचें कितें सांगचें म्हणटा आसतना सकाळीं फुडें सुम्यान दिल्लें उतर जावन आसा ह्या विशयांत उलोवंक. जुआन केल्लें उगडापण अध्याय 21 3 रेवल्यूशन चॅप्टर 21:3 21:3. आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक ओडतळो हे पुरे म्हणालो, आतां पुणी मनशा मोदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मोदें रावतलो, ती ताची पज जातली आनी तो तांचे मोदें सदांच जियेता तो देव जातलो. ते फुल्ल ह्या हातून फुल्ल वाचून सोडया 3 पर्यंत. तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडतलो, मरण वा विळाप रडणे वा दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवां सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. उपरांत ताणें म्हळें, ह्या सर संगती विशयांत बरय, ही म्हजीं उतरां सत आनी पत्येणेचीं. आनी ताणें म्हळें, हीं उतरां येदोळच जारी जाल्यांत. हांव आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. कोणी तानेला जाल्यार ताका हांव जीव दितां, तें झरीचें उदक पुंक्याक पियोंक दितां. जैतेवंत जातेल्यांक हें सगळें दायज मेळटलें. हांव ताचो देव जातलों आनी तो म्हजो पूत जातलो. पूण भिंकुऱ्यांक, बेविश्वास्यांक, नश्ट्यांक, कुनिगारांक, व्यभिचाऱ्यांक, माट मंत्रां वा बोंब्या पुजा करतल्यांक आनी पोटकिऱ्यांक हांकां सगळ्यांकी उज्यान जळटा तो गंधकाचो सरोवर फावो जातलो. देवाचें खरें उतर हें मोगाचें न्हू. कित्याक आज हें सांगता आसतना देवान हें खाण दिलें कित्याक म्हणून कळीत ना. वय जायतीं उतरां सांगून जाल्यांत, कोणाक समजनात परत आयका. म्हजींच न्हय त्या पळयतात म्हण ती कितें दिल्यांत तें तुमच्या मुखार दवरल्यांत, परत परत ती सांगूंक नात. एकामेका वांटून घेता आसतना समजनातल्या वेळार तें गुंडायेन समजूंचे खातीर पयस नाना विशयांत आमी तें स्विकार केलें. कित्याक तें जावन आसा फस्ट स्टेप. ताचे विशयांत जायतो काल पर्यंत विरोध करून सोम्यान त्या फावो त्या वेळार तें कळीत केलें. पूण तेंच रेवल्यूशन 21:3-8 कितें म्हणटा पळय, हें पुरो आयकल्या उपरांत इतलें आयकल्या उपरांत देव कितें म्हणटा पळया. आमी पळोवंक गेल्यार आतां पयलींचें एक पळया तिनांत काले म्हणटा म्हणून 21:3. आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड तळो हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशा मोदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मोदें रावतलो, ती ताची पज जातली आनी तो तांचे मोदें सदांच जियेता तो देव जातलो. देव सदांच जियेता म्हणटा जेजू क्रिस्त. वय कशें पळया, जेजूक आमी ताचे सवय एकवटल्यार मात्र, ताचे सांगता ते एकवटान रावल्यार मात्र आमी ताचें तें फळ दिवंक शकता म्हणटा जेजू. पळया कसो जेजू तें येता आमी एक्सप्लेन केल्यार जॉन 15 जो हांव 15 शुभवर्तमान तातूंत 3 आनी 4 वाचया. 3 and 4 15 and 3 and 4 जॉन 3. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळच भेंडोवन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. पळया इतले दीस जावन ताणें आमकां भेंडोवन नितळ केलां आमच्या जिवितांत हर एक फावटी. तुमी म्हजे थंय एकवटांत रावात, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलों. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावल्यार मात्र हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. नातर जायतीं एकवटांत रावनात मोगाचें न्हू, आयकून रावात. देखून देव अशें उलयता, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलों. जशें एक पांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशें म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकचे नात. फळ दिवचें जाल्यार ताचे थंय एकवटान आमी रावंक जाय. देखून आमी ताचे थंय एकवटान रावचे खातीर ते पळयतात तुमचे कडेन मागून पळयतात मुखार बापा थंय आमी मागोवंक जाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. त्या वेळार आमी ताचे थंय एकवटान हर एका घडये एकल्या मनशा खातीर आमी मागोवंक जाय. तांणी ती एकवटांत येवन दीत सुम्या.
हर एकल्याने आयकलां तांच्या मन परिवर्तन कर संवसाराक भिये नासतना ताचे एक कोटान येवचे खातीर देखून रेवल्युशन तेंच आतां 21:4 पळयल्यार 21:4 पळयल्यार कितें म्हणटा तें जालें न्ही 4 तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो मरण या विळाप रडणे वा दूख आनीक आसचें ना पोर आमी आयकलां मरण म्हळ्यार काय न्हीद आनी मरण आयकलां न्हय तशें आसचें ना विळाप रडणे वा दूख आनीक आसचें ना कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला म्हळ्यार कशें जर तर आमी मेले हांव तर क्रिस्तांव तर मेले हांव तर आदलो संवसार आमकां नाश जावन गेला ना तर आमी संवसाराक लब जावन रावता मोगाचें देखून जेजू कितें म्हणटा हें पळोवंक गेल्यार आदलो संवसार नाश जावन गेला म्हणटा आसतना कशें तो नाश जावन गेला पळय आमी हातून ताचे मुतले मुखार म्हणटा तेद्वा 5 कितें तेद्वा सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां उपरांत ताणें म्हळें ह्या सर संगती विशयंत बरय ही म्हजीं उतरां सत आनी पातयेणेची सत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त सत आनी पातयेणेची पातयेणी ताचेर दवरूंक जाय आमकां सत म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आमी पातयेणी दवरूंक जाय मुखाचें देखून रेवल्युशन 7 कितें म्हणटा पळय तो कितें म्हणटा पळय 7 कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखण जातली कित्याक बेना तर सत म्हळ्यार कितें तो राखणो कोण जेजू क्रिस्त पळया तीस ताका जीव दितल्या उदकाच्या झरी सरशी व्हरतली जीव दितली झर म्हळ्यार कितें पवित्र आत्मो ती शेळी म्हळ्यार जेजू क्रिस्त पळया जेजू म्हणटा बापा तूं म्हजें तें हांव तुजें तें तशें पवित्र आत्मो जेजू तावन हर एकी घेता म्हणटा तर पवित्र आत्मो आमकां पवित्र आत्मा तें वरयची कोण जेजू क्रिस्तान म्हळ्यार तें उतार म्हळ्यार कोण जेजू तें उतार स्वताचें उतार आमी स्विकार केल्यार तो पवित्र आत्म्या देम करतलो पवित्र आत्म्याचें स्नान आमकां जातलें आमी उदकान स्नान घेता आसतना आमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान जातलें कित्याक ती उतरां आमी आयकल्यात आनी ती पळो दिल्यार मात्र आनी दितल्या उदकाच्या झरी सरशी व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडटलो रडणे ह्या विलापांनी आसचें ना आमी आयकलें कोण तो पुसून काडटलो जेजू क्रिस्त आमचें तें हें पुसून काडटलो मोगाचें देखून तें पुसून काडचें जाल्यार ताचें तें मात्र साध्य दुसरें कोणूच आमकां तें पुसून काडूंक शकचो ना जेजू क्रिस्त मात्र आमचें तें आसलें तें हर एकी पुसून काडटलो वय देखून आमी पुणें 7:17 आयकल्या उपरांत आतां आमी परतें 5 आयकलें आतां 21:6 या उगडापण 21:6 आमी आयकल्यार 21:6 आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदोळच जारी जाल्यांत पूण आमी मेल्या तर ही उतरां येदोळच जारी जाल्यांत नवो संवसार ताणें रचून जाला मोगाचें आमचे भितर कित्याक आमी मेले कित्याक आदल्या संवसाराक आसला आमी ती मेले म्हणटा जेजू क्रिस्त देव बऱ्या तरान जेजू सांगता मुखार आयकुया आमी मेले म्हणटा आनी येदोळच जारी जाल्यांत हांव आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत कोणी ताणेला जाल्यार ताका हांव जीव दिता तें झरीचें उदक पुंक्याक पियोवंक दिता पळय जेजू म्हणटा हांव म्हज्या शेतल्यांक हे म्हज्या शशें हांव पुंक्याक पक्वाना काय आनी झरीतलें उदक पिया म्हणटा खालें तें उदक पवित्र आत्मो खाया खालें देवाचीं उतरां आनी उदक पियेत आसतना म्हाका तें जिवीत आमचें तें भरून येता देखून तें भरून येचें जाल्यार कशें भरून येयचें आमी मेले जाल्यार मात्र संवसाराक आमी पाठ केल्या जाल्यार मात्र आज आमकां संवसाराचें बेन दिसता मोगाचें संवसाराचें बेन दिसता कित्याक जाता कोण आमी घरांत आसल्यांक भियेता आमी संवसाराक आसल्या भियेता आमकां बेन देखून मुखार बऱ्या तरान देव आमचे लागीं उलयता पळय आमी देखून आल्फा आनी ओमेगा म्हणटा जेजू तेंचो रेवल्युशन 1:8 तशेंच म्हणटा जेजू तशेंच देव आमकां कितें सांगूंक अपेक्षीत पळय रेवल्युशन रेवल्युशन 1:8 उगडापण 1:8 तो नांगा 4 तानूंत वाचया आमी रेवल्युशन 1:8 वाचया 8 म्हळ्यार 1:8 आमी इल्लें मोदें इल्लें शें करून वाचया रेवल्युशन 1:4 तावन वय आतां आसा आदी आसलो आनी पुडो येवचो आसा त्या देवा तावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर असलेल्या 7 आत्म्या तावन
आणि विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्यामधलं प्रथम पूत जेजू ख्रिस्त कसो जिवंत उठयल्ल्या आणि संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांवन कृपा आणि शांती तुमकां. ती कृपा आणि शांती मेळ्ळ्यार मात्र आमी ह्या संवसारात जिवंक शकता. आनी कितें क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतलीं सोडयल्यांत. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां सोडयल्यांत म्हणटा. आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक यज्ञीक रायकुळी केल्यांत. खंयची रायकुळी केल्यांत यज्ञीक पेद्रोय म्हणटा न्ही गे तुमकां रयाळ याजक वर केलां. आपल्या हांगा म्हणटा जेजूच म्हणटा यज्ञीक रायकुळी केल्यांत. ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. कोणाक आमकां न्ही, कोणाक राजकीय कोणें केला पळय गे ताका जावं. देखून 8 केला म्हणटा हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो. आतां आसा गे ना, आसा तो आदी आसलो. केदळा तो आसा केदळा तावन आरंभ जालें हरयेकी आरंभ तावन आसा म्हणटा न्ही तो आसलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो. कोण जेजू क्रिस्त परतनी येवचो आसा तो. आनी सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव. पळय सर्वेस्पोर देव म्हणटना खाली देव एकलोच न्हय, बाप एकलोच देव न्हय, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो सांगाता मेळोन तो जावन आसा देव. कित्याक आमी मनशाक करया. आमी म्हळ्यार कोण बाप पूत आनी पवित्र. ह्या विशयांत देव आनी फावटी फोव केल्यार आनी एक आमकां कळीत करता जाल्यार ताचे कशे प्रकार आमी पळोवया आनी एक फावटी पळोवया. पूण ह्या विशयान न्हय, पूण कोण हांव आरंभ अंत आनी हांव आसलो आसा आनी मुखार येवचो आसलो तोच म्हणटा जेजू क्रिस्त. देखून आमी पळयलें कशें देव कशें चलून व्हरता आपल्या हरएकी मोगाच्यान तो संपूर्ण देव जावन आसलो आमकां कसो तो आमकां चलोवन व्हरता आपल्या. देखून जॉन 16:33 तावन आसता. जॉन जुआंवचें शुभ वर्तमान 16 तातूंत 33 तावन आसता. 33 अशें बेश्ट जाल्यार म्हणटा म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. ते म्हळें न्ही जैत वेलां म्हणून उगडापणार कोणें जैत वेल्लें तर अळे जेजू म्हणटा न्ही उगडापण 21 20 कोणें हांव जीव दिता तो जरीचे उदक पुंग्याक दितलो जैत्यवंत जातेल्यांनी हें सगळें दायज मेळटलें. जैत्यवंत जातेल्यांक मात्र कोण जैत्यवंत म्हळ्यार हांगा बरयलां न्ही तेच जावन आसा जैत्यवंत. पळया फस्ट जेजू कशें जैत वेलें पळया. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. खंत नासता पूण शांती भितर आसता. अशी खंत इल्लीशी खंत म्हळ्यार संवसाराची म्हळ्यार तशी न्हय काले म्हण इल्लेशें खंत बेजाराय आसतलीच. कित्याक खंत बेजाराय कित्याक आमची म्हणल्यानी वळखून घेवना सोम्याक देखून ती खंत बेजाराय. दुसरी संवसाराची न्हय जेवंक ना खावंक ना या तें ना हें ना न्हय खंत बेजाराय केले. आमचो सांग पावल म्हणटा म्हजी म्हणली जर तर जोडतात तर हांव नासा की वचोंक तयार आसा तशें आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. पूण तेंत जैत आमकां व्हरूंक आसा पूण संवसाराचेर जैत खंत बेजाराय येयला म्हळ्यार इल्लेशें 32 वतान अशें कितें घेवन पळया जाल्यार कळटा 16 and 32 पुढे येवचो आसच्या येदोळूच आयलेल्या त्या काला विशयांत सांगता ऐका हें तो येतच तुमी समेस्त तुमकां तो काल येतात कोण येताना तो काल येताना तुमी समेस्त म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेक शिंपडून वयतल्यात. तरी बाप म्हजे सवें आसा देखून हांव एक सुरो न्हय. कित्याक जेजू सांगता पयलेंच सांगलें म्हणून सांगता कित्याक म्हळ्यार एक सुरपणांत जेजूक सांडलो कशें पेद्रून सांडलो न्ही गे हांव वळखना म्हणून तसो सोडून येता आसतना परत जेजू कशें येता तांकां एक तर भोगता कित्याक म्हणटा पळयत नातलो देखून ते सोडून गेले मोगाच्यान. आतां आमी सोडून गेले आतां अवकाश ना. समजयल्या उपरांत समजून जाल्या उपरांत आमी आणकी थंय जर संवसाराक लब्ध थंय तें परिपूर्ण जातना
पूण तांकां जेजून पयल्यान सांगलें कित्याक म्हळ्यार तुमी कित्याक हें संवसार हें जाताल्यार कित्याक जैतवंत कोण संवसाराचेर जैत वयली म्हणटा धैर्य घे हांवें संवसाराचेर जैत वयलां जेजू कित्याक ह्यो सांगता पयलीं तुमकां सांगता की म्हळ्यार तुमी मागीर चिंतल्यात आमी एक सांडून गेल्या उपरांत शिमटूल येतलो तरी बाप म्हजे सवाय आसुल्लो तुमी सांडून गेल्यात म्हणून तुमी बेजाराय पावचे नाका हें पयलीं सांगून दवरता तुमकां तुमी सांडून येतल्यात बेजाराय पावनाकात कित्याक संवसारांत हांवें जैत वयलां तशें तुमी जैत वयलें म्हणटा तशें जैत वरचें कशें आनी एक कडेन सांगता पळय 15 15 जो शुभ वर्तमान जोंचे शुभ वर्तमान 15 18 आनी 18 आनी 19 संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्याकी पयलें म्हजो तांणी द्वेश केला म्हणून उगडास दवरा. कोणाचो द्वेश केलो ताणें जेजूचो कित्याक सत सांगतलो सताक वाट ना मोगाचें खुरपो कडेन उलयतात सताक आसा पळय कोणूय स्विकार करनात कित्याक ह्या बायबलांत सत स्विकार केल्या संवसाराक सोडीजे आपण म्हळ्यार सोडीजे सांडीजे देखून कोणाय कितें नाका देखून काय करता उगडास दवरा ताणें द्वेश केला म्हणून उगडास दवरा तुमी संवसाराचे जावन आसले जाल्यार संवसार तुमचो आपलेच म्हणून लेखून तुमचो मोग करतो. आज हांव तुजी म्हजी म्हणली जर तर तुका द्वेश करी जाल्यार संवसारान तुका द्वेश करता कित्याक आज द्वेश करना कित्याक तुमी संवसाराक लबून रावल्यात देखून तुमचो संवसाराक जावन आसले जाल्यार संवसार तुमचो आपलेच म्हणून लेखून तुमचो मोग करतो. जरी संवसार तुमचो मोग करता जाल्यार तुमी जेजूचो पाटलाव करूना म्हणून तुमी समजून घेया मोगाचें तुमचे घरचे तुमचो द्वेश करिना जाल्यार तुमी संवसार तुमी पाटलाव करिना म्हणून वळखकालीन तुका द्वेश करना संवसार तुमचो मोग करता जाल्यार तुमी जेजूक आनी स्विकार करना आनी संवसाराचो जेजूचो मोग करना म्हणून आमी हें करयात. पूण तुमी संवसाराचे न्हय हांवें तुमकां विंचून काडल्यान देखून तुमी संवसारांत तावन मेकळे जाल्यात हेच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता. संवसार आमचो द्वेश कितें करता पूण तो शांती देवाचो क्रिस्तान घाल्ली ते आमचे तावन वचना मोगाचें संवसार आमचो द्वेश करूंक जाय भियेनाकात जेजू पवित्र आत्मा आमकां चलोवन आसा संवसारान न्हय संवसार स्थापन केल्लो आमचे सवय आसता आमकां भंय कित्याक संवसारांत थोड्या काळाक आसचे आमकां जल्म दिल्ले आसूं पूण थोड्या काळाक तांणी जल्म दिल्लो आनी थोड्या काळ ती आसतली ह्या संवसार आमचे सांगता भाऊ भयणी थोड्या काळ आमचे सांगता जियेलो तो संवसार थोडो काळ आसतलो सोमी जर तर आमचें तें काळजांत जियेला तर संवसाराक आमी पाठ करना आमी मेला तर कोण आनी आमकां मेला तर आमकां कितें आमकां संबंद कांय संबंद तर ना मोगाचें देखून नव्यान रचलें म्हणटा जेजू देव म्हणटा नव्यान रचल्यांत हें ऑलरेडी जालां म्हणटा जावन गेलां म्हणटा आयकलें न्ही आमी हें कित्याक दिलें देवान वयता म्हाका गुर्तू ना कित्याक दिलें म्हणून खंडीत जावन ताची वर्ती कृत्य समजय म्हणल्या खातीर दिलें मुखार काल्या म्हणटा जॉन 5:4 देखून हांगा पळया 21:7 आमी वाचलें गी 21:7 कशें वाचलें जैतवंत जातल्यांक सगळे दायज मेळटलें आनी हांव तांचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. पूत कशें जातलें पळया आमी पूत जॉन 1 जॉन चॅप्टर 5 पयलें जोवांचें पयलें पत्र अध्याय 5:4 5:1 5:4 पळया सिंपल आसा 1 जॉन चॅप्टर 5:4 कित्याक देवाचो भुरगो सकड कोण पण देवाचे पद्दत ते सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात पळय तें म्हळ्यार आमी संवसाराचो मोग कर कित्याक संवसाराचेर जैत वेलां मोगाचें कशें जैत वेलां मोरून आमी मेल्या जाल्यार सैताराचेर आमी संवसाराचेर आमी मेल्या जाल्यार संवसाराचेर आमी जैत वेलां देखून जैत व्हरतात. संवसाराचें जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ देवाचेर संपूर्ण भावार्थ दोस्तोस असो काले तो संपूर्ण देखून 5 कितें म्हणटा जेजू देवाचो पूत म्हणून सत मानतो तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरोंक शकता वडूल म्हळ्यार जैत वोन जातल्यांक हांवें जैत येलां तुमी जैत व्हरतल्यात कशें संवसाराचेर जैत येलां जेजू देवाचो पूत म्हणून फस्ट वळखात जाय आनी शिवाय हेर कोणें संवसाराचेर जैत येलां आमी देवाचो पूत म्हणून ताका स्विकार केला जैत वेला आनी तो भावार्थ आमकां जाय देखून आमी तो भावार्थून मरूंक जाय आनी ताचें जिवीत आमचें तें जिवन जावंक जाय हर एक उपदेश वळख म्हणटा न्ही देवाचो कोण म्हळ्यार ताणें उपदेश पाळचे आनी उपदेश तितले कठीण न्हय पाळचे ताचे उपदेश पाळचे उपदेश मुखार तें तसो अर्थ उपदेश तो पाळल्यार मात पाळचे तें कांय कठीण न्हय म्हणटा कठीण गे तें पळोवंक उरलें पुरो कठीण ताका पळयनाका स्त्रेक पळय कितें आमी कुडीन आसा तें पळय पूण उदकांत ताच्या नांवान स्नान घेवचें कठीण गे कठीण न्हय तो एकच उपदेश
फोर्थ उपदेश ते जाल्यार त्या वेळार पवित्रात्मा काम करता. त्या वेळार हर एकाचेर जैतना हांव करता, हांव पळयना म्हळ्यार आमी पडटा. केद्या वेळार तो पवित्रात्मा काम करता तो पळयल्यार आमी जेजू थंय साक्ष दिता. हांवें ताचे खातीर मेलां. पळया दीस राता पोर हें घाला न्हय पास्टाचें काल्यां शॉर्ट्स केल्या तेन्ना म्हणटा न्ही आमगे दीस रात आमचेर तो कालें करता, आमचेर तो हें करता तसो दीस रात देवा समोर. पूण जेजू कालें करता आसा पळया सोम्या हांवें रगत दिलां, बापा हांवें रगत दिलां ताच्या खातीर. तो वय तो आणकी कुडींत आसा, त्या कुडींत आसा पूण म्हजो आत्मो ताच्या भितर आसा. म्हजें नेसन तो नेसला देखून ताका बक्षी सोम्या. तो कितल्या खालतिकायन तो मागता पळया मोगाच्यान. देखून आमी मुखार वसया. जॉन 5:4 आमी जालें. पूण देव कालें आशेता. पळय हांगा पळया तें आमी आनी एक उतर इब्रू चॅप्टर 2 देव काय तें कशी व्हरता पळया. इब्रू चॅप्टर 2:11 एब्रेव बरयल्लें पत्र इब्रू चॅप्टर एब्राव बरयल्लें पत्र इब्रू चॅप्टर 2:11 2:11 कित्याक पवित्र करतल्यांचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो सगळ्यांचो बाप एकलोच, सगळ्यांचो बाप एकलोच, दुसरे नात. देखूनच तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजाना. बाप एकलोच म्हळ्यार देव एकलोच म्हणून वय देव एकलोच म्हळ्यार हांगा बाप म्हणटा बाप एकलोच. जेजू म्हणटा कालें सगळ्यांचो मेस्त्री हांव एकलोच न्ही तशें तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजाना. हांगा भाव म्हणटा आसतना कोण भाव म्हणटा? जेजू क्रिस्त आमकां भाव म्हणटा, देव न्ही. देव बाप एकलोच. जेजू क्रिस्त आमकां भाव म्हणूंक तो लजाना. देखून पळय आनी कडेन रोमन्स 8:29 ती तशें म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा रोमांकारांक बरयल्लें पत्र कितें म्हळें रोमन्स चॅप्टर 8:29 रोमन 8:29 8:29 प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्यांची जावंक ताणें निर्मिलां. आपल्या पुताच्या सारकेची जावंक ताणें कोणाक विंचून काडलेल्यांक मात्र देखून निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुताक मलगडो पूत जाय. कोण भाव तो मोरून कोण जेजू सेवें एकवटून उठला पळय गे बापा तो एकलोच बाप तांकां दुसरे बाप नात. आनी जेजू क्रिस्ता समेत तो भाव पूत जावच्याक जाय म्हणून ताणें येवजिलें. कळ्ळें? भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पूत जाय. आपल्या पुतान कोणें जेजू क्रिस्तान मलगडो पूत आमी पुरा ताचे धाकटे भाव जाय म्हणून ताणें येवजिल्लें म्हणटा. पूण आमचो धाट्या भाव म्हळ्यार व्हडलो भाव कोण? जेजू क्रिस्त मोगाचें ताचे मुखे ते आमी ल्हान भाव. प्रेज बी टू लॉर्ड जेजू क्रिस्ट. पूण आमी देवाची भुरगीं जाता. हांव पयलो जेजू ताचे उपरांत आमी जेजू क्रिस्त आमकां ते देखून पळय आनी लास्ट कितें म्हणटा पळय आमकां अकरेचें कालें सांगलें उडोवं 21:8 न्ही लास्ट अकरेचें आसलें. पूण बेंकुऱ्यांक बेविश्वासांक नश्ट्यांक पळय कितले जाण आसात पळय कितले हांगा सांगलां पळय बेंकुऱ्यांक बेविश्वासांक नश्ट्यांक खुनीगरांक वेबिचाऱ्यांक माटमंत्रां वा वोंब्या पुजा करतल्यांक आनी पोटकिऱ्यांक वा हांकां सगळ्यांक उज्ज्यान जळटा तो गंधकाचो सरोवर फोव जातलो. कितल्या टायपाचे आसा पळय कितल्या टायपाचे गी ना एकच टायपाचो पळय. देखून पळय आमी पळया जॉन 12:42 पळया काल्यां कोण बेंकुरे हांगा फस्ट सांगला न्ही कोण ते बेंकुऱ्यांक पयले बेंकुरे कोण पळया जॉन 12:42-43 जॉन पळय आमी इतले आयकलें न्ही आतां इतलो काल इतलें आयकलें गे देवान आज देखून हें उतर दिलां कोणा मोगाचें आज आमकां बँक कितें पळया बेंकुरे कोण पळया जॉन चॅप्टर जो शुभवर्तमान अध्याय 12:42 आनी 43 जेजूच्या काल्यार जायते आयकलें तांचे अवस्था पळया काय त्या म्हणून. तशें आसतनाय जुदेयाच्या जायत्या
त्या पुढाऱ्यांक जेजूचेर विश्वास उदेलो. कशें विश्वास उदेलो ताचें उतर आयकलें तांणी. ताणें केली अजापां विस्मितां पुन्हा पळयलीं ताचे उपरांत ताणें विश्वास उदेलो. पूण आपणाक सिनागोगांतले भायर घालतलीं म्हणून फरिसेंच्या भियान आसकलें. आमकां परवीस सपातान भायर घालता, आमकां घरांतून भायर घालता, घराचे विश्वास आमी म्हजे इश्ट म्हजे कोण आसा तांचे भायर घालतलीं, ती म्हजे इश्टीन एकवटान रावतलीं, तो न्यू लायफ म्हणटलो. वय जेजू थंय नवें जिवीत आमचें न्यू लायफ म्हणल्यार तें कितें आसा सभा आसा ती न्हय, ती आज फाट जावन गेल्या मोगाच्यान. जेजू क्रिस्ता थंय नवें जिवीत कशें आमी पवित्र स्नान घेवन मेल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता थंय तें पवित्र स्नान गेल्या उपरांत नवें जीवन पातलो संवसार गेलो, नवें रस्त आमी थंय रचून आयल्या. जेजू मालकडो भाव जावन आमी त्याचे भाव जावन जल्म आयल्या. देवाचे खरे पूत जावन ताच्या सारकेचे हाडचे खातीर ताका पळोवन आमी ताचे सारकेचे जावचे खातीर देखून तशें अशें उदेलो. फुडाऱ्यांक जेजू ते विश्वास उदेलो. पूण आपणाक सिनागोगांतली भायर घालतली म्हणून फरिसेंच्या भियांत ताणें आपलो भावार्थ उक्तो पसारलो ना. पळया, भावार्थ मारिफात म्हणलें नोडलं आयकलें आमी. भावार्थ मारिफात उपदेश पाळसो कांय व्हरतो न्ही. भावार्थ जेजू क्रिस्ता तें कितें भावार्थ तसो पयस स्नान घेवचो, संवसाराक पाठ करची. ताचे उपरांत देखून तो भावार्थ म्हणटा जेजू क्रिस्ता तें संपूर्ण भावार्थ तसो जेजू तो देवाचो खरो पूत म्हणून ह्या कोण तो पयलो म्हणून जेजू क्रिस्ता थंय आयलो आनी आमी ताची भुरगीं जाता. तो भावार्थ हर एक उपदेश पळोवंक जाता. तसो उपदेश पयलो उपदेश तो पळयता आसतना मोगाचें कितें जाता, कित्याक घालतलीं फरिसेंच्या भियान ताणें आपलो भावार्थ उक्तो पासारलो ना. उक्तो पासारचो मोगाचें भियान नासतना त्या दाळा जेजू म्हणटा न्ही, कोण म्हाका लजयता हांव लजयतलों. देवदूता सांगत आसतना जेजू जर लजयलो जाल्यार तापुडता आसतना आमी थंय आमी गेले, हांव इतलीं वर्सां गेले, हांव आमी इतलें तुका परगट केलां, तांकां सांगलां हांकां सांगलां, तें दिलां हें दिलां, कांय त्या दाळा हें पडचें ना. कित्याक तें घाण येता म्हणटा. देव तुमी केल्ली करणी ती घाण येता. कित्याक आमी ताका नेगारलां. एक धाकटे विशय सांगूंक तुमी भिरांतीन संवसाराक पळोवन संवसाराचो मोग करून रावल्यात. देखून संवसार तुमकां मोगाचो जाला. देखून मुखार कितें म्हणलें, कित्याक 40 म्हणून कित्याक देवाची शबासकी परस मनशाची शबासकी ते चड लबदिले. देवाची शबासकी आज नाका, तेंत जावन आसा मोगाचें व्हरतें. देवाची शबासकी आज नाका, मनशाची शबासकी लबदून ते शबासकेक चड लबदले जाल्यार आमी म्हणून वय ताणें केलां पळय, इतलें केलां पळय देवाच्या नांवान केलां म्हणून मनशाची शबासकी न्ही, आमकां आज देवाची शबासकी जाय. देखून कितेंच आमकां नाका संवसाराचें. आज आमचें कितेंच ना संवसारा खातीर. सर्गींचें दाय जोडचे खातीर हें जावन आसा. ताची महिमे खातीर मोगाच्यान स्विकार करया. ताचें एकवटान ना जाल्यार तो येतलो. देखून हें पळय लास्टाचें आमी आयकलें न्ही, हे कोण पळया बेंकुरे कोण, हे बेंकुरे आतां कळ्ळें न्ही. तांकां काल्या म्हणटा त्या बेंकुरांक ती एकल्याच्या विशयान सांगता, म्हजे आनी तुजे विशयान. एकल्याच्या विशयान तें सांगता, दैत्य कॅटेगरी न्ही, एकल्याच्या विशयान तो कोणगी म्हणून सांगता पळय. आतां ते बेंकुरे भियान ताणें कालें करतात. बेंकुरान कालें केलें बेविश्वास्यांक, काल्याक बेविश्वास. ते म्हणलें न्ही, विश्वास सांगूंक बेविश्वास जाले. सोमी जेजू म्हजो खरो जिवीत म्हूण सांगूंक, तो म्हजो भाव म्हूण सांगूंक ते बेविश्वासी जाले. तेच कोण बेंकुरे पयले बेंकुरे जातात, मागीर बेविश्वासी जातात. सोम्या तें विश्वासांत रावनात. नश्टे ते, कित्याक नश्ट्यांक म्हणटा ते नश्टे. बेविश्वास जाले काय नश्टी जातात. कित्याक देवान सांगलें तें करना. नश्टी ते नश्ट्यांक. कुणेगार कशे जाले, कित्याक म्हळ्यार म्हणटा न्ही देव आमी कालें म्हणटा आतां वळखलें देवाक कालें म्हणटा तो पिसो सायबा, तो कालें तो बेंकुरो सायबा. बेंकुरो ह्या कुणेगार तांकां कालें म्हणलें कालें जेजू कालें म्हणटा तो कुणेगार. आमकां कितें करता, आमकां ते कालें म्हणटा ते बेंकुरो तो पिसो तो म्हणटात. तांकां घालना तेजे निती सभे मुखार तुमी तांकां लगट काडला म्हणटा. देखून ते कुणेगार ते व्यभिचार कसो करलो गेला. खऱ्या देवाक थंय पयस वचून आनी एक देवाक आनी एकलो जेजू म्हणल्याक तांणी स्विकार केला. आनी एकलो जेजू म्हणल्याक कालें तसो आनी एक कालें तो संदेश म्हणटा न्ही देवाचे उतर. आनी एक संदेश तांणी स्विकार केला. आज कितें जाता इकडच्यान तासूंक पुरो, इकडचें न्ही, हर एकल्या कडेन आनी एक संदेश. तो खरो संदेश न्ही तो मोगाचें न्हू. तो संदेश स्विकार केल्ल्यांक कालें ते व्यभिचाऱ्यांक म्हणटा तेत व्यभिचार जावन आसा. खरो संदेश हांगा देव म्हणटा न्ही इतलें देव सांगलां न्ही तसो खरो संदेश व्यभिचाऱ्यांक. माट मंत्रां ती आज तर तें जाता तर ते माट मंत्रां. जेजू कुर्सीर एक मुर्ती उमकळयला आनी तें जेजूचें तें कालें तें पिंतूर दवरलां. उक्त्यान आमी तें जेजूचें पिंतूर दवरलां. माट मंत्रां जावन आसा मोगाचें न्हू. आनी बॉम्बे पुजा म्हणटा ती बॉम्बे पुजा. कोण त्या चेर आसा गोत्तू ना. खरो जेजूचें पिक्चर तशें नासलें. कोण तो तर आज पिक्चर तें तुमच्या फाटल्यान आसा, तुमचें तें तुमी आज तुमच्या घरांनी दवरलां. कोणाचें तें माट मंत्रां ती.
ते व्यभिचारतो माट मंत्रा ह्या बोंब्या पुजाती करतल्यांक वा फुडकिऱ्यांक फुडकिरे ते उतरान दिवन हय ते सत म्हूण आमी हेरांक कळी घेता आमी त्या नासाच्या वाटे घेता आनी हेरांकय त्या नासाच्या वाटे ती चावी दिल्ली तुमच्या हातांत ते समजल्यार ते उक्ते करून हेरांक वचून सोडूना म्हणटा आमी काल्या कशें करना समोगाचें न्हू पयलें स्विकार करया तो पवित्रात्मे कडेन मागया आज जर तर आमकां बेंबेरान दिसता तर आमी त्या पवित्रात्मे लागीं मागया हें देवान काडिल्लें उतार म्हाजें तावन हांवें दिवंक ना मोगाचें न्हू तें पवित्रात्मोच म्हाका सोलो नरो हर एका घडये मागून आनी तसो पवित्रात्मो हेरांकी तुमकां सोलो नरो न्ही म्हण आमी मागचें खंयच्याय रितीन खंयच्याय फाद्या खातीर न्हय हेरांनी जर तर स्विकार केला देवाच्या नांवान त्या जिवितांत येतलें ताचें पूत जातलें हांव सगळ्याक वचना म्हण हांव सांगूंक साध्य ना कित्याक देवाचें येवजण कितें म्हणलें आमकां गोतून हांव तगडेच एका तेंबोर जणवायेन भरलेल्या मोतींत तो पवित्रात्मो सोलून व्हरता कितें आसा तें ताचें सांगात हांव सोलून आसा ताची जणवाय सागोरा दितली ताच्या लागीं येया पवित्र पुस्तक वाचा अत्म्यान वाचा तो अत्मो सोलून व्हरता लिखीत आसली ती नासाक व्हरता म्हणटा हातून बरयलां म्हणून देखून हेरां कडेन तर्क करूंक वचनाकात तर्कान न्हय देखून म्हणटा जायते कडेन तर्क खूब जातात हांव तर्काक रावूंक योग्य न्हय या हांव तर्काक रावूंक येना तुमकां कितेंय डावट आसा देवा लागीं उलोवन घेया ताचे लागीं विनिमय करा म्हणटा देखून आनी एक उतार बारीक कश्टांचें म्हाका सांगूंक बरें दिसना पूण देवान सांग म्हूण सांगल्याक सांगिचें पडटा एजिकेल चॅप्टर 3 वर्स 4 आतावन मोगाचें न्हू असोच हांव आसलो जर तर आयकतात समजून घेया पेद्रोय पळया 3 पुटी नेगार केलो ताकाय बेन दिसलें पूण देखून जेजून सांगलें न्ही तुमकां देखून जेजून पयलेंच सांगलें तुमकां तें हें कळचे खातीर हांव तुमकां पयलेंच सांगता म्हणून कित्याक तांचें तें पवित्रात्मो त्या दाळा येवंक नातलो देखून तांकां एक अवकाश आसा आज पवित्रात्मो आयला तो पयलें स्विकार करा पयलें पयस स्नान घेया आपणाकच लगड काडा म्हजे खातीर कोण मरता तो जिवीत जोडटा म्हणटा जेजू थंय जिविताक येया पयलें आनी तो पवित्रात्मो त्या दाळा काम करता पवित्रात्मो काम करता आसतना हर एक कळीत करता देखून असले कश्ट असलें एक नासाचें हें आमकां येवंक येना आज सांगिचें म्हणजे दिलें कोत्तूना देव कित्याक पाटींग करता तसा म्हणून आसूं न्ही पूण एजिकेल 3 4 आतां 11 मिस्टर वाचया एजिकेल 3 जाल्यार सांगया पळया एजिकेल चॅप्टर 3 वर्स 4 आतां उपरांत ताणें म्हाका म्हळें 4 आतां 11 पर्यंत ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता इस्रायलाच्या घराण्याशी वस आनी म्हजी उतरां तांकां सांग इस्रायलचें घराणें म्हण कळ्ळो आमकां आतां इस्रायलचें घराणें म्हूण सांगेत आतां वय अन्य धर्माची वय पूण आतां सांगता तसा आमी त्या कारणाक लागून हांव सांगता तसा हांव तुका परकी आनी कठीण भास उलयतल्या पळय हांगा म्हणटा कठीण भास उलयतल्या म्हण हांव आमचीच भास उलयतल्या मनशां तें आसा मोगाचें उलयतल्या लोकांशी धाडिना हांव तुका इस्रायलाच्या घराण्याशी म्हळ्यार आपणाची मुळ्याशी धाडटा परकी भास उलयतल्या वा तुज्यान समजून घेवंक जायनातली उतरां वापरतल्या जायत्या राष्ट्रांशी हांव तुका धाडिना ते खरी येता काय धाडी येता पळयतो आसा तो उलयता ते अन्य भशेन पूण थंय धाडिना हांव तुका ताचेशी धाडून जाल्यार ती तुजी उतरां आयकतली मोगाचें न्हू पळय उतरां अन्य जल्माची कोण ती आसा तांकां उतरां सांगल्यार ती आयकतली म्हणटा देवाचें उतर प्रेज बी लॉर्ड जीसस क्रायस्ट पूण इस्रायलाच्या घराण्याशी मनशां तुका आयकुची नात घराण्याची मनशां इस्रायलच्या घराण्याची मनशां तुका आयकुची नात कित्याक म्हाका आयकूंक तांकां खुशी ना कितलें कठीण उतर पळय खुशी ना इस्रायलाचें सगळें घराणें हट्टी आनी दारूण काळजाची पूण हांव तुजें तोंड तांच्या तोंडा बरी ती न्ही तो तसो असो तांच्या तोंडा बरी आनी तुजें कपाल तांच्या कपाला बरी घट करतलो कित्याक घट कपाल जाय घट तोंड जाय कित्याक म्हळ्यार आयकलां परत सांगूं परत तें कपाल घट करूंक आमचें कपाल खंय कोणा तें घट सोम्या तें घट आमचें उतरां कोणाक घट सोम्या तें घट तांचें कपाल खंय घट संवसारा तें घट संवसाराच्याक ते रिकून गेल्या देखून तें उतरां काडूंक नाका तें उतर खंय तांकां संवसारचीं उतरां देखून तें उतरां न्हय देखून आमी सोम्या तें घट जावन उलयता सोम्याचें कपाल घेवन उलयता ती संवसारचें कपाल घेवन संवसारचें उतरां घेवन आमकां निंदा करता देखून तुजें कपाल वस्रा बरी पात्रां प्रास चड घट हांव करतलो पळया कितलें घट केलां देखून बे आसा की तांकां भियेनाका वा तांचे नदरेक लागून आकांत नाका पयलीं बेन दिसतालो आतां आकांत भेना मेल्यार ताचे खातीर सस्नाच्या जिवेंत वांटेली सांग पावल म्हणटा न्ही ताचे मेल्यार म्हाका फायदो म्हणटा देखून ते फायदो सोडूंक मोगाचें ना कित्याक ती एक विद्रोही घराणें जायनाकात मोगाचें न्हू उपरांत ताणें म्हाका म्हळ्यार हांगा ये म्हणून सांगिना हांव
खंय म्हणजे आमचे सभासड करूंक म्हाका सभासड करूंक ना. सोम्याचें थंय वचूंक मात्र तें पुतायचें म्हणल्या मागीर मात्र मोगाचें न्हू. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हांवें तुका सांगलेलीं तीं उतरां तुज्या काळजांत घे, तीं चीत दिवन आयकल्यान मोगाचें न्हू. चीत दिवन आयकून आसा हें म्हाकाय सांगता तसो हर एका घडये. उपरांत निर्वासिनाशीं तुज्याच लोकांशी वच. निर्वासीन जाल्यात कित्याक म्हळ्यार तांकां तें उतरां तें हें ना. संवसाराक तिशी निशी निशिंदे तो बरें सांगता, हें सांगता, थंय कोण जाता, हें जाता. ताचें तें येया, ताची सकत पळया. सत तो जरेकी रचलो तर ताचे कितें सकत आसतलें. गूण करूंक कांयच कश्ट न्हय. ताचें थंय पयलें या, तेची उतरां स्विकार करा, मोरा. ते मेल्या उपरांत ताचें थंय कशें ती त्या हाका कुडींत त्या पिड्याक सकत आसतली. जेजू क्रिस्ताची कूड पळयत भितर आसतना ताका नेसल्या नंतर ती सकत पिडा खंय तुजे थंय रावतली. सोडून धांवता ती, तो देवचा काडून धांवता. हय धांवया रे हांगा रावंक जायना, जिवंक जायना म्हणून. खंडीत तें मोगाचें न्हू. देखून ते कोण गूण करता तांचे थंय धांवनाकात. पयलें तुमी कितें तें म्हणटा न्ही, मासली धर ताका दिनाका, मासली धरूंक शिकय त्या वेळार तो देखून तें शिकयता तसा मोगाचें न्हू. ताचें थंय नवें कारण ताचें पूत जाया. तो मलगडो पूत आमी जावंक देखून तांकां सांग, सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, तीं आयकूं या आयकनासतना रावूं. सांगलां मोगाचें न्हू, आयका या आयकनासतना रावा. हें सताचें उतार तुमच्या मुखार दवरलां. देखून जायतो काल पर्यंत हें आनी एक 2-3 मिनटांनी ती साक सांगून मुगदी कित्याक म्हळ्यार खरें पटी तें बाकी दवरचें नाका. जायतो काल सोम्या वय भारी उर्बा म्हाका ल्हानता न्ही सोम्या पूण ल्हान म्हळ्यार ल्हान आसतना न्ही मागीर एक हांव एका कडेन वचूंक इज्रायला वचूंक पयशे ते गेले ताचे उपरांत देवा तें येजय म्हणून तें कितें लोक दोळ्यांच्या दिश्टीन आसा तेंच पळोवन तें बरें जाता अशें जाता म्हणून जायतो काल तें आमचे कोंकणी तें काल रितीर जाता थंय वचून त्या दोळे जायतो कितले 25 वर्सां पयलें जाता जावंक पुरो 21 वर्सां 25 वर्सां चड जालीं लागीं 30 वर्सां जालीं त्या दोळा तावन मोगाचें आयकून त्या दोळा कोंकणी रितीर पुरा व्हरत्या रितीन समजताले पळय ताचे पयलें पट्टा वचून आयलो पट्टा त्या हांगा नासतलें खंयची कोंकणी रितीर नासतना थंय आसतलें थंय कोंकणी रितीर केली थंय जावन उरपा आसली इल्ले इल्ले दोळे थंय कनेक्टेड आसले फूल कंप्लीट आसलें मोदें परतें बायरेचें भितर सोमेत म्हळ्यार बायरेचें भितर म्हळ्यार खंय हाका न्हय सोमेत म्हळ्यार संपूर्णता नासतना तें वासीचें म्हळ्यार तितलें केनासलें खेदाळा समजलें म्हळ्यार चड आनी चड कोंकणी रितीर जाताना थंय वचून झडलें मागीर थंय जावन वचून देवाची सेवा करची म्हणून हर एक रितीन देवाचें उतार दिलें कालें करूंक आसा फाटल्या काळजान आनी मनान केलें मोगाचें पूण आत्म्यान करूंक ना खरो आत्मो केदाळ उक्तो जालो म्हणून केदाळ हांव मेलो पळया की ह्या संवसाराक ऑक्टोबर 5 25 त्या दाळा ताणें खरें म्हजें तें काम केलें जायतें हांवें केलां जायतें म्हजें हांव कितें जाता तें सगळ्या काळजान मनान केलां मोगाचें हांव सांगूंक कांय हें बेन अडखळ नाका म्हणल्या खातीर हें केलें हांव सतान उलयता म्हणल्या खातीर तें दाखोवचे खातीर मोगाचें कित्याक तें सतान आसलें तें जिवीत जोडीचें म्हणल्या खातीर केलें पूण जिवीत मेळूंक ना पूण सोम्यान थंय केदाळा सोम्यान सांगलें 24 ऑक्टोबरांत ताणें सांगलें तें पवित्र स्नाना विशयी सांग म्हणून पवित्र स्नानांत विशयंत आमच्या हांगा ल्हानशी सभा 7 वर्सां जावन आतां 7 वर्सांची चलतत आसात ल्हानशी सभा बोंद्याची कुटाम म्हणून आमी चलोवन आसा एक 4-5 कुटुंबां आसात जायते जाण हांगा येवन गेल्यात पूण जिवीत जोडलां की ना गोतना आमकां हांगा येवन गेल्लें इम्पॉर्टंट न्ही सोम्या थंय आसी जाय म्हणलें भोव प्रमुख जावन आसा देखून सोम्याचें उतार कोणें आयकलां सोम्या थंय रावा आनी ताचें थंय कोण तुमकां खऱ्या रितीन आसा तांचे थंय वचून आयका आनी पवित्र स्नान घेया पवित्र स्नान फस्ट स्टेप जावन आसा तें नांत म्हणटात तें सोम्या थंय नांत हांव उक्त्यान सांगूंक अपेक्षिता जोण कोण पवित्र स्नान इम्पॉर्टंट ना वाडल्या उपरांत पवित्र उतार आयकल्या उपरांत पवित्र स्नान नाका म्हणटा तें सोम्या थंय नांत ती खरी सभा न्हय म्हूण सांगूंक म्हाका कांय येना सर्गाक वचनात म्हूण हांव सांगूंक साध्य ना कित्याक म्हाका तें गुर्तू ना देवाचें पूत जाय जाल्यार मोगाचें पवित्र स्नान घेतल्यार बरें कित्याक तें व्हरतें भाग आमी जोडलां तें जोडूंक तुमकां कित्याक पवित्र कसो काम करता म्हणून हांवें पळयलां ह्या 7-8 म्हयन्यांनी 9 म्हयने जाले मोगाचें ऑक्टोबर 5 तारखेर हांवें आनी तशेंच सांगात्यांनी कुटुंबाच्यांनी हर एकल्यांनी पवित्र कारण आमी तें सभा म्हूण करूं ना बोंद्याचें कुटाम म्हूण केलां कित्याक बिलीवड ऑन एवरलास्टींग लॉर्ड जिजस क्रायस्ट म्हणून कित्याक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या त्या भावार्थांत एवरलास्टींग लॉर्ड कित्याक तो सस्नीक देव म्हणटा थंय आमी स्टार्ट प्रारंभ केल्लें 7 वर्सां पयलें त्या दाळा आमी जायते न्ही एका सभाक वचून आसलें हांव थंय वचून आसा म्हाका सांगेत खंयची सभा पूण नाका कोणाकीचें हें करूंक म्हाका हें नाका देखून पळयतात सांगल्यार खंडीत जावन हांव सांगूंक कांय पाटी मुखार सगळें ना तें सत आसा देखून तुमच्या मुखार उक्त्यान सांगूंक अपेक्षित मोगाचें न्हू सोम्या थंय येया सोम्याच्या त्या एकवटांत रावा पवित्र स्नान घेया खरी उतरां आयका पवित्र स्नान आमी वाडल्या उपरांत जावन आसा पयलें घेतलो तो लेखाक येना तो घेतल्यार तो कित्याक उक्त्यान हांगा 12 शिकवण्यो देवान आमकां तयार करून दिल्यात
कोंगणींत समजनातल्यांक आनी मुखार कशें हें करता तशें पास्टाच्या तुनी घाल्यात पास्टर नारायण शेट्टी पळयात तो जाल्यार येदोळ मिसर नांव चेंज करून ताणें आमकां जायतीं सतां कळीत केल्यात वय जाच्यो न्ही पयलीं आमकां जायत्यांनी ताणें हें दिलां तांचे खातीर हांव अर्गां दितां तांणी ह्या सताक येजय म्हणून रेखल्यांनी जे कोणी जावन आमी घेतलां इल्लेशें तरी थोडे तरी ह्या काल्यां एक पक्ली सोम्याची तर उतरांची घेतल्या तर ताणें सोमेस्तांनी सोमेतें येवन दीत म्हणून म्हणजे प्रार्थना आनी तांणी त्या देवाचे पूत जायचे म्हणल्यार आमची अपेक्षा तांचे खातीर खंडे जावन मागून आसा रेखल्यां खातीर कोणें खंय ल्हानतावन ह्या वाडयलां आमकां आवय बापायनी तांकांय तांणी विचार आसाय म्हणल्यार आमकां खुशी पूण कितें म्हणल्यार आमकां देवाची येवजण कळीत ना पूण कोणें खंयच्याय रितीनी देवा तें येवंक आमकां हें केलां तर तांणी रेखल्यांनी येयजय पूण जें कितें सत आसा ताका भियेनासतना मोगाचें न्हू पळया बेंकुऱ्यांक ना म्हूण सांगलां तशें त्या हितून पळोवंक गेल्यार तांकां सर्गींचे रास ना म्हणले बरें सांगलां पूण पुतांक की ना काल्यांक म्हणलें म्हाका कळीत ना तें देव कळीत केल्ल्या दिसांनी तें कळीत करता खंडे जावन देखून देत सतां सगळ्यांनी येजय म्हणलें एकत आणकी व्हिडिओ घालूंक सोम्यान कळीत केलां तर घालतना रावोंक सांगलां तर केदाळाक रावोंक सांगता त्या रावोंक पुरो सोम्याची खुशी प्रकार कित्याक गुंड्यान सांगूंक आसलें तें सांगून देवान आज पर्यंत मूग दिलां पूण खंयच्या विशयांत देव उलोवंक सांगता त्या विशयांत मुखार सोडूंक आसल्या संगती जावन सांगतालें तें घेतल्या उपरांत पळयत मग उलोवंक सुरू केलां आज भेना बेंकुरो जावन हांव जियेना कित्याक पयस नान घेवन ताचें तें नवय रस्त जाल्यार ताका नेसल्या ताका ताचें सवय आसा संवसार आमचो मोग करिना आसा कित्याक म्हणल्यार संवसारांतय हांव ना देखून संवसार आमचो मोग करिना गट कोपाल केलां गट तोंड केलां संवसाराच्या कशी आसा तशेंच बेना भिरांत ना सीद सांगूंक देवान फावो केलां पूण पळयतात मनसो सदांच म्हणजे तें उलोवनी म्हणून एकच अपेक्षा तें वगडायना जावच्याक खंयच्या रितीन देवाच्या उतरांचे विरोध आसना जावच्याक मागणें करा सत उलोवंक आनी सत तुमकां स्विकार करता सतान तुमकां देव तो सकत दिवनी म्हणून हांव मागणें करतां कोण पुराय हें आयकतात की सोमेस्तां थंय सोमी देव काम करून बाप जेजू क्रिस्ता मुखांतर तांचें थंय काम करता तसो पळयतात तांचें थंय वळोवन येवन दी तो उर्बून येवन दी वळोवन येवन बरें बरोवन उमटत आसतना ते हेरांक मेळटा आसतना तितलीच ती जिविताची सर व्हरून वता ती जिवीत दिवची सर जावन आसा तोच सोमी जेजू क्रिस्त वळटा आसतना हेरान थंय तो दाखयता आनी ती सर हेरांकी मेळा जाय तें उदक म्हणटा न्ही की येया आनी बरोवन ओमताचे सरींतलें पिया म्हणटा जेजू ती सरींतलें हरेकल्यांनी पिवंक जाय आनी तें पवित्र मोग घेवंक जाय आनी हरेकल्यांनी त्या जिवितांत सोडूंक जाय ल्हान मट्ट्यार हांवें साक्ष सांगल्या कांय व्हड करूंक वचना कित्याक देवान तितलेंच फावो केल्लें जावन आसा पूण त्या सतांत येवंक हरेकल्यांक ते साक्ष धाकटी साक्ष जाल्यार परते रितीन तो फावो करून दी मागता प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट सोमेन्स आमा सोमेस्तांक चलोवन व्हरून दी आनी आमच्या कुटुंबाच्यांक आमकां वळखीच्यांक आनी कोणाक पुरो आमी आशेता हांव तांचे खातीर मागया एकामेका तो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय मागूंक सदांच सांगत आसा पळयतात आमकां दिला तो आबा बापा म्हणून मारता कांय बी जाय म्हणना तुमकां कळना म्हूण कांय बी नाका दोळे धांपून बसा तो उलो मारता बापाच्या देवगेक तो आसा बाप पळयतात आमचे भितर तो आबा बापा म्हणून आमच्या आत्म्या सवय आत्मा आबा बोबा मारता तर सांगाता मागता आसतना आमी केवल ताका सांगात दिवंक मात्र संवसाराचे खंयचेच आशेवन मागूंक हांव कशी वरिना तें ऑटोमॅटीक आमच्या फाटल्यान येता आमी मुखार सोम्या येता आसतना तें धांवून येता फाटल्यान जायत ताका आमी नाका म्हणून सांगूंक पडटा न्ही संवसाराचें दोतोळा पूण आमची म्हणली हरेकली बाच्या वरून दीत सोम्याच्या महिमे खातीर वो वेळ दिल्ल्या खातीर देवाक जावं अर्गां प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट आमेन.